नमस्कार. आयज वर्साचो लास्ट दीस 31 डिसेंबर आनी फाल्यांच्यान जे आसा ते नवे वर्स लागतले. मी पळयतात की वेगवेगळ्यो गजाली आसा त्यो गेल्या वर्सा घडल्यो. काही गजाली बऱ्यो घडल्यो तर काही गजाली पाड घडल्यो. आयज आमी अशी एक गजाल पळयतात की जे आमकां स्वताक लागून जे आमच्या संवसाराक लागून खूब आमकां लॉस जाता. ती म्हळ्यार गॅस चोरी. LPG गॅस चोरी जाता. आयज आमी म्हापशा पळयले. बार्देस तालुक्यांतलो एक व्हिडिओ आयलो आनी ते कशे गॅस चोरी करता आनी आमच्या लोकांक कशे नागयता हें आमी पळयलें. आमी जेन्ना सिलिंडर घेता ते एजन्सींतल्यान बरे तरेन सिलिंडर घेवन येता. म्हळ्यार वेट करून ते सिलिंडर आमकां एजन्सी आमकां बरे तरेन ते सिलिंडर दिता. पूण जेन्ना हे जेन्ना गाडयेर येता, जेन्ना आमकां होम डिलिव्हरी करपाक जेन्ना गाडयेर जे सिलिंडर येता तेजो आमी केन्ना वेट करून पळयलात ना. हे सिलिंडर जे आसा ते कितलेशेच जे गाडयेवाले आसा ते वाटेक रावून गॅस चोरी करता. जेन्ना जेन्ना तुमकां असल्यो गाडयो ज्यो गाडयो गॅस सिलिंडर घेवन वयतात त्यो वाटेक रावल्ल्यो दिसात जाल्यार तुमी सतर्क रावन त्या गाडये कडेन पळोवपाक जाय. ह्यो गाडयो ज्यो आसा त्यो वाटेक रावून गॅस चोरी करता. आमी अशे कितलेशेच जे आसा ते व्हिडिओ घातलेले आसात. आमी आमच्या चॅनलाचेर 2 व्हिडिओ अशे आमी एक्सपोज केल्ले आसा ह्या जे गाडयेवाल्यांक की आमी हे व्हिडिओ आमच्या चॅनलाचेर घातलेले आनी कशे गॅस चोरी करता ते आमी तुमकां दाखयल्ले. आमच्या घरान जेन्ना हे गॅस सिलिंडर येतात ते आमी पळयतात की ते सील पॅक्ड आसता. जेन्ना हे गॅस सिलिंडर सील पॅक्ड आसा जाल्यार हे चोरी कशे करता तुमकां प्रश्न पडला आसतलो. जेन्ना आमच्या घरा कडेन होम डिलिव्हरी करपाक जे गॅस सिलिंडरवाले येतात आमी तेंचे कडल्यान जो सिलिंडर आसा तो वेट करून घेवपाक जाय. आमी पळयतात तुमी जर जे डेपो आसा गॅस एजन्सीचे जे डेपो आसा थंय वचून तुमी सिलिंडर हाडात आनी जे डिलिव्हरी करता होम डिलिव्हरी तो सिलिंडर हाडा आनी तुमी दीस पळयात कितले दीस तुमकां सिलिंडर येता तो. जर तुमी थंयच्यान परचेस करून हाडीत जाल्यार तो एटलिस्ट 10 दीस तरी सिलिंडर आसा तो चड पावतलो तुमकां. एकदां करून पळयात. आनी हे जे गाडयेर सिलिंडर येता ते तुमकां कमी दीस पावतले. अशे खुबशे एजन्सी आसता त्यो आपलो कारबार जो आसा तो बरे तरेन करता. पूण हे सिलिंडरवाले जेन्ना गाडयेन तुमकां सिलिंडर घेवन येता तेन्ना तुमी मातशे सतर्क रावपाक जाय. आतां हेजी ट्रीक हेंकां जे लोक हेजेर काम करता गाडयांचेर तांकां ट्रीक जी आसा ती मोठी खबर आसता. काही लोक जे आसात ते सेफ्टी पिन घालून जे आसा तो सील्ड ओडून काडटा आनी त्याच्या उपरांत एक पायप मेळटा. ते पायप 2 सिलिंडराक लावन जे आसा ते कनेक्ट करून ते एक सिलिंडर भरता. सगळ्या सिलिंडराची इल्ली गॅस आसा ती काडून ते भरता आनी 2-3 सिलिंडर करून ते भायल्या भायर विथआउट जे आसा बुकींग करिना ते लोकांक ते आहा ते भायल्या भायर दिता. म्हळ्यार हो सगळो कारबार आसा तो एजन्सी मेरेन पावना. म्हणजे ह्या सिलिंडराचे बुकींग नासता. जे कोण मदींच येवन गॅस सिलिंडर घेता त्या लोकांक हे सिलिंडर दिता आनी सील्ड आसा तसो सील्ड आसा तो परत घालपाक मेळटा. हेंचे कडेन मोठी ट्रीक आसता. काही लोक जे आसा ते ती पिन आसता सिलिंडराची ती मातशी फोडून तो आसा तो ताका पुश करून वयर जो आसा सील जो कंपनीचो सील येता तो काडटा. म्हळ्यार हे लोक जे आसा ते चोर आसा ते हुशार आसता आनी परत आसा तसो घालता. केन्ना केन्ना हे लोक जे आसा ते फेविक्विक लावन जो आसा तो सिलिंडराचो सील आसा तो दसयता फुटलो जाल्यार. म्हळ्यार तुमी जेन्ना घेता तेन्ना कितलेय तुमी पळयले जाल्यार तुमकां ते कळचें ना की तुमची जी गॅस आसा ती चोरी केल्ली आसा. एकूच उपाय की तुमी गॅस जो आसा तो वेट करून घेवं शकता. हो एकूच उपाय आसा. जाल्यार हे चोर जे आसा ते इतले सतर्क आसा की शातीर आसा की तुमकां कळचें ना पासून की तुमचे सिलिंडरांतली गॅस जी आसा ती काडलेली आसा. जे आमी लोक आसा ते सदांच साबूत रावपाक जाय आनी सतर्क रावपाक जाय. आनी हे जे स्कॅम आसा हे सिलिंडर स्कॅम आसा ते आमच्या वांगडा सातत्यान घडत आसता. पूण आमी हे आसा ते चड घेवन बसना. पूण हो जो फटको आसा जो 10 दिसाचो फटको आसा जो गॅस जो आमचो सिलिंडर परत सोंपता ते आमकांच लोकांक लॉस जाता. म्हणून सतर्क रावपाक जाय. म्हणून म्हणटात जेन्ना जेन्ना हे सिलिंडर तुमी घेतले तेन्ना ते जोखून घेयात, वजन करून घेयात.